मिसाची सुरवात एक आमी गायन घेवया. परमेश्वर राजवट चलयता गायनात सॉंग A22 पेज नंबर 11 A22. Permeshwor razwór coloita, nauczyracie sokres mokacie. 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 Pozolando swar sorkinco, amco devam cerva koita, somesta klagia boita, amnace bokti somoita. Permeshwor razvor coloita, nauczyracie sokres mokacie. Permeshwor razvor coloita, nauczyracie sokres mokacie. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सोवे आसूं. प्रचयस्ताना आयच्या दिसा पास्कांचो सवो आयतार आमी मनयता आनी आयचो विशय देवाचो मोग करून देवाच्यो आज्ञा आमी आमच्या जिवितांत पाडूं. जायते फावटी आमच्या जिवितांत देवाचो मोग करूंक आमी चुकल्यो आनी हे दिशेन ताच्यो आज्ञाय आमच्या जिवितांत पाडूंक आमी चुकल्यो असल्या आनी हेर साबार चुकीचे वेळार याद करून देवा लागीं आनी एका लागीं आमचे चुकीचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सरपोतविदा देवा आनी तुमकां भाव भणिदो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत घेवन सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भणिदो म्हजे खातीर आनी आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपदवेदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. So
सोगी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी संविस्फोरा देवा सोगीच्या राया सोपुत्वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिवासता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणता महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सोम्या जेसू ख्रिस्ता पापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची सेवी तू संसाराचे पाप खाता आमची तू बापाच्या उजव्या पोचलाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्र आत्म्यासाठी देवा बापाचे मोहिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी आमेन. प्रार्थूया. प्रचेस्तानो हे मिसांत आमी आमच्या सगळ्या फिरगोसकारां पासत मागता आमकां तुमी जायत्यो तुमच्यो यादी आमच्यांत येतात. मिसाची भेट तुमकां मेळना. जायत्यांक दिसपट्टी मिसाचे भेटेन वांटो घेवची ओड इत्सा. पूण ही अवघडाय ह्या पिडेच्या दिसांनी आमी तुमकां दूर एकल्या पासत अदीक करून आमी मागता ह्या दिसांनी हे पिडेन कश्टावतल्या पासत हे पिडेन कश्टावतल्यांची जी कोण सेवा करता तांचे पासत आमची मागणी आमी आमच्या फिरगोजेंतलीं जायतीं भाव भयणां पडदेसांत आसात घरा येवंक हारपीत जातात तांकां सुरक्षीतपणी घरा पावय म्हूण मागुया. ह्या दिसांनी पिडा आमच्या गोंया पासून जायत्यांक आसा. ताका राखूंक सांबाळूंक मागुया. आमचेर दूर एकल्याचेर हे मिसा भेटेन देवाचो आशिर्वाद मागुया. सर्गींच्या बाप पुनरुज्जीवन जाल्लो तुजो पूत सगळोच पवित्र आत्म्यान भरलो आनी मोहिमेवून जालो. आमकांय ताणें हो आपलो पवित्र आत्मो भासायला. आमच्या सांगाता तो आसतलो आनी आमचे भितर तो जियेतलो म्हूण जेजून आमकां खात्री दिल्या. तूं ह्या स्वताच्या आत्म्यांक पाठय आनी ताच्या आदारान जेजूचो मोग करूंक आनी ताच्यो आज्ञा विस्वाशीपणान सांबाळूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी रासभर चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. धर्मदुताच्या इसावेलें वाचप.
फिलीप सामारियाच्या एका शारांत गेलो आनी तांचे मदें ताणें क्रिस्ताक पोरगोट केलो. तांची विस्मिताची खबर आयकून वो आपणाक खाशें तें पळोवन ताणें देखलें. फिलीप पोरगोट्टालो तो संदेश पोरचेन एका मनान मानून घेतलो. देंवचार बसलेल्या जायत्या जाणांतले मेळे ओतमे बोब मारून भायर सरताले आनी पुष्कळ आर जाल्ले आनी तरणाटीं बरीं जावन वेतालीं. हाका लागून त्या शारांत व्हड खुशालकाय आसली. सामारियाच्या लोकांन देवाचें उतर मानून घेतलें म्हूण जेरुजल्यांत आसलेल्या धर्म दुतांतल्यान आयकलें आनी पेद्रूक आनी जोआमाक तांचेशी धाडले. थंय पावल्या उपरांत भावार्थाचेर पवित्र आत्मो धाडूंक ताणें मागणें केलें, कारण तांच्या मदल्या एकल्याचेर पर्यान पवित्र आत्मो आजून येवंक नासलो. ताणें फकत सोम्या जेजूच्या नांवान पवित्र स्नान दिल्लें. तेन्ना पेद्रून आनी जोआवान तांचेर हात दवरलो आनी ताणें पवित्र आत्मो घेतलो. देवाचें उतर हें. जबाब. प्रिथिवीवेल्या सोमेस्त मनशांनो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. सगळीं म्हणुया. प्रिथिवीवेल्या सोमेस्त मनशांनो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. प्रिथिवीवेल्या सोमेस्त मनशांनो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. तांच्या मोहिमेची किर्ती गाजोयात. देवाक सांगात कितली वचीत ताची कर्तुत्वां. जबाब. प्रिथिवीवेल्या सोमेस्त मनशांनो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. सगळी पृथ्वी तुजे मुखार साश्टांगी पडटा. तुजीं गायनां गायता. तुज्या मनाक गितां घोडटा. येयात आनी देवाच्या खुशालकायेन पळयात. मनशां मदें घडलेलीं विस्मितां आमकां थोटाक करता तसलीं. जबाब. पृथ्वीवेल्या सोमेस्त मनशांनो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. दोर्याची ताणें केली सुकी भाट आनी नव्या उतरान सुक्या पावलांनी तुमी पोलतडी पावली. ह्या पासत तुमचेर आसूं आमचो संतोश. आपले पोदवेन तो सदांकाल राजवट चलयता. जबाब. प्रिथिवीवेल्या सोमेस्त मनशांनो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. बागयोन पेद्रूचे पयलें चिटिबेलें वाचप. प्रितीच्यानो क्रिस्त सोमी म्हूण तुमच्या काळजांनी ताची भक्ती करात आनी तुमी बाळगितात त्या बोरवाशाचें कारण मागतल्यांक जबाब दिवंक सदांच तयार रावात. पूण तो जबाब दियात दुलोबायेन आनी आदोर मानान आनी नितळ अंतस्करणान. हे भाशेन क्रिस्ता सवें तुमचें जिवीत बरें जावनूय जी कोण तुमच्यो चाळयो करतात आपली सगळीं बोगलांटां म्हूण समजून ती लोजेक सांपडटलीं. आनी जोर ही देवाची खुशी वायट करून सोदचे परस बरें करून कोश्ट दोग भोगल्यार अदीक बरें. कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्त सारको निरअपराधी आसलो तरी आसतना आमकां देवा सोशी पावूंक तो एकेच फावटी पातकाक लागूंक मेलो. पातक्यां खातीर मेलो. मनशा सैबा प्रमाणें ताचो जीव काडलो पूण आत्म्या प्रमाणें ताका नवो जीव मेळ्ळो. देवाचें उतर हें.
उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sui sorves porak, sui sorves porak, sui sorves porak, sui sui. Sui sorves porak, sui sorves porak, sui sorves porak, sui sui. जेजू म्हणटा, कोण म्हजो मोग कोता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग कोत्तलो आनी आमी ताचे थंय येतल्यो. Sui sorves porak, sui sorves porak, sui sorves porak, sui sui. Sui sorves porak, sui sorves porak, sui sorves porak, sui sui. Sorvespor तुमचे सोफे आसो Tuce sovegliasu, जुवावा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान moina tuca somnia. जेजून आपल्याशी सांग म्हणलें, तुमी म्हजो मोग करशात जाल्यार म्हज्यो आज्ञा सांबाळटल्यात आनी हांव बापा कडेन मागतलों आनी तो तुमकां आनीक एक शारोती दितलो आनी हो तुमचे सोबेन सदांकाल आसतलो. तोच तो स्वताचो आत्मो. संवसार ताका घेवंक शकना कित्याक संवसार ताका पडेना आनी ताका वळखूंय ना. पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक तो तुमचे सांगाती रावतलो आनी तुमचे भितर आसतलो. हांव तुमकां ओनात कशें सांडचो ना पूण तुमचेशी येतलो. आनीक थोडोच वेळ आसा आनी संवसार म्हाका आनीक देखचो ना पूण तुमी म्हाका देखतल्यात कित्याक हांव जिवो आसा आनी तुमी जिवी आसतल्यात. हांव म्हज्या बापा सोबी आसा आनी तुमी म्हजे सोबी आसात आनी हांव तुमचे सोबी आसा म्हूण त्या दिसा तुमकां कळटलें. म्हज्यो आज्ञा घेता आनी पाळटा तोच म्हजो मोग करता आनी म्हजो मोग करता ताचो म्हजो बाप मोग करतलो आनी हांव ताचो मोग करतलों आनी ताका म्हजी ओळख दितलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने Wakani tuca Christa. प्रचेस्ताना आयच्या आमच्या नियाळाक आयच्या शिव वर्तमानांची ही पयलीच ओड घेवया. तुमी म्हजो मोग करशात जाल्यार म्हज्यो आज्ञा सांबाळटल्यात आनी ही ओड हो आयचो विशय 2 भागांनी वांटुया. तुमी म्हजो मोग करशात जाल्यार हो पयलो भाग, तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळटल्यात हो दुसरो भाग. हेचो पयलो भाग, तुमी म्हजो मोग करशात जाल्यार हातून ह्या पयल्या भागान मोगाची समजणी आमी समजूची गरज. कोण तरी बागेंत आगुस्तिनाक विचारता मोगाचें रूप कितें, मोगाक कसलो आकार आसा. आनी विचारतल्याक जबाब दिवन बागेंत आगुस्तीन खंय अशें म्हणटा, मोगाक हात आसात जे गरजेवंताक आदार दितात. मोगाक पांयां आसात जे गरजेक आसलेल्याक आदार दिवंक धांवून धांवून येतात. मोगाक दोळे आसात कश्टवतल्याचें दूख पळोवंक. मोगाक कान आसात
कोश्टवतल्यांचो उलो आयकूंक. आनी हो जावन आसा मोग. हें जावन आसा मोगाचें रूप अशें भाग्योंत आगुस्तीन जबाब दिता. आनी हेंच मोगाचें व्हडतेपण प्रित्यस्तानो जेजू कडल्यान आमकां शिकूंक मेळटा. मोगाचें सुपूर्णपण जेजून निमण्या रात्र जेवणार आपल्या आपोस्तलांचे पांय धुवन दाखयले. हांव तुमचो गुरू आनी स्वामी जावनूय हांवें तर तुमचे पांय धुले, तुमी तशेंच करात. मोग हे दिशेन आमी समजुची गरज. आयच्या विशयाचो दुसरो भाग, तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळटल्यात. जेजूच्यो आज्ञा प्रित्य आसतना आमकां 3 वस्तू करूंक आदार करता. पयलें, आमी घोडेक जेजूच्यो आज्ञा आमच्या मेकळेपणाक एक आडकोड अशें घेवंक येता. देखीक कोणूय तुज्या एका पोल्यार मारीत जाल्यार दुसरोय पोलो ताका दी. जायत्या जाणांक ही जेजूची शिकवण म्हळ्यार एक आडकोड तांच्या मेकळेपणांतल्यान. जायते जाण अशें म्हणटले, दुसरो पोलो दाखयता तेन्ना आमी आमची अस्कोताय दुसऱ्या सोबेन दाखयता. आमी ह्या आधुनीक संवसारांत ओकोंड आसची गरज. कोण तर एकल्यान म्हज्या एका पोल्यार मारीत जाल्यार हांवें ताचेर 2 फुलोवचे, नाजाल्यार दुसरेय फावटी तो म्हाका तशेंच करतलो. आमच्या मेकळेपणाक एक आडकोड जेजूची आज्ञा. जायत्यांचें मन अशें जावन आसा. दुसरे सुवातेर थोड्यांक आमकां जेजूची आज्ञा म्हळ्यार एक मार्गदर्शन. देखीक कांय वर्सां आदीं कांय दोतोरां विशीं एक टेस्ट जाल्लो आनी हे तांचे परिक्षेक तांकां एक प्रस्न केल्लो, तुमचेशी जे पिडेस्त येतात तांकां कितले पासून तुमी इलाज दिवंक येता. आनी तांचो जाबाब प्रित्य आसतना आकांताचो. ते दोतोर म्हणटात, जे कोण आमचेशी पिडेस्त येतात तांचे फकत 10% आमच्यांनी तांकां इलाज दिवंक येता. 90% तांचे पासत आमच्यांनी कांयच करूंक जायना. आनी ते दोतोर अशें म्हणटात, आमचेशी पिडेस्त येतात ते कोश्टवतात खरें, पूण तांचे कोश्ट फिजिकल न्हय, कुडीचे न्हय. तांकां आनीक तरी कितें तरी पिडेंत ओडटा. आनी हें प्रित्य आसतना सायकोसोमॅटीक डिजीज हातूंतल्यान मोनाची पिडेंतल्यान जायत्यांक तांचे पिडेंत एके भाशेन तांची पिडा अवघड जाता. आनी असल्यांक प्रित्य आसतना आमच्या दोतोरांनी कांयच करूंक जायना. आनी ते दोतोर म्हणटात 9% पासून आमी आमच्या पिडेस्तांक इलाज दिवंक जायना. आनी हे निमित्तान प्रित्य आसतना कोण तरी अशें म्हणटा, जेन्ना तूं तुज्या दुस्मानाचो मोग करिना, विंगास घेवंक वेता, तेन्ना तूं तुजेच कुडींतल्यान तुज्या दुस्मानाक एक तोरसाद तुपता. म्हणजे पयलो तूं तुकाच वायट करता आनी उपरांत तुज्या दुस्मानाकूय. कोण तरी एकलो अशेंय म्हणटा, तूं तर तुज्या दुस्मानाचो विंगास घेवंक सोदता जाल्यार एक फोण न्हय, तुवें 2 फोण काडचे, एक तुज्या दुस्मानाक आनी एक तुकाच. जेजूची आज्ञा प्रित्य आसतना आमी तर पाडिना जाल्यार असल्या अवघडायक आमी सांपडटा. आनी जेजूच्या आज्ञा तर आमी पाळली जाल्यार आमच्या जिविताक प्रित्य आसतना तें एक मार्गदर्शन कशें जावंक येता. आनी जायतीं जाणां देवाच्यो आज्ञा असलें मार्गदर्शन अशें मानून घेतात. तिसरे सुवातेर जायत्या जाणांक देवाच्यो आज्ञा म्हळ्यार एक आपोवणें मोग करूंक.
हांव म्हजो दुसरो पोलो म्हाका दुखयतल्याक दिता, कित्याक जेजू म्हाका आपयता देखून अशें करूंक. हांव म्हज्या दुस्मानांक बक्षिता, कित्याक जेजूची आज्ञा म्हज्या जिवितान म्हाका अदीक आवडटा देखून. दुसऱ्या उतरांनी हांव जेजूची शिकवण म्हज्या जिवितान पाळूंक वावुरता, कित्याक जेजू म्हाका आपयता ताचो मोग करूंक. प्रिय आसतना आयचो विशय, तुमी तर म्हज्या मोगांत रावतल्यात जाल्यार म्हज्यो आज्ञा तुमी सांबाळटल्यात. आनी हेंच की प्रिय आसतना आमी आमच्या जिवितान जिवोवचें. आनी अदीक करून ह्या अवघड्याच्या दिसांनी जेन्ना आख्खो संवसारभर हे पिडेंत एके भाशेन हे पिडेंत आख्खो संवसार गिरासला, तेन्ना आमकां जायत्यो संदी मेळटल्यो दुसऱ्या सव्यो मोग दाखोळ करूंक, जेजूची आज्ञा जियोंक. आयचें देवाचें उतर हे विशीं आमकां दर एकल्याक सुर्ती दिवपा सारकिल्लें जावंक मागुया. सगळीं उबी रावया. हे वेळार आमच्या मोगाळ देवाचेर आमचो भावार्थ कोलावून आमच्या भावार्थाची स्वता व्हडल्यान उच्चारुया. सतमंतान देवा, सोरपोदवेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकलेच पुता आमच्या सुमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोड सांबाळलो, आंकुआन मोरेतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोरपोदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयेंतान जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करून घेतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार आमच्यो गरजो आमच्या मोगाळ बापा फुडें आमी घालुया. फिलीप परगट्टालो तो संदेश पोरजेन एका मनान मानून घेतलो. आमचे धर्माची फुडारी परगट्टात तो देवाच्या मोगाचो संदेश पोरजेन मानून घेवन त्या प्रमाणे चलूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां तुवें आयकून घे. वायट करून सोदचें परत, बरें करून कोश दोग भोगल्यार अदीक बरें. आमचे सरकारी फुडाऱ्यांनी आपलें बरेंपण न्हय पूण पोरजेच्या बरेपणा खातीर सगळे तरेचे कोश्ट दोग सोसूंक तयार आसूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां तुवें आयकून घे. म्हज्यो आज्ञा घेतात आनी पाळटात तीच म्हजो मोग करतात. आमी सगळीं जेजूची आज्ञा घेतल्यात ती सदांच पाळूंक आनी हे पोरी आमी देवाचो मोग करतात म्हूण दाखोवंक आमकां देवाची कृपा मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां तुवें आयकून घे. म्हजी ओळख दितलो. आमकां सगल्यांक जेजूची ओळख आसा खरी, पूण ती दुसऱ्यांक दिवंक आयज म्हाका जेजूचो उलो. हो जेजूचो उलो मोगान स्विकारून ताची ओळख मोगाच्या करण्यांतल्यान दुसऱ्यांक दिवंक आमकां देवाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां तुवें आयकून घे.
थोड्योश्यो घडयो गीच रावन आमच्यो कास्की गरजो देवा फुडें घालुया. बोदोयल बापा, आमच्यो गरजो तुका ताव्यो. फावो त्या मापान त्यो आमकां मेळय म्हूण आमी मागता. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. भेटवणेच्या वेळार आमी गायन घेवया आमची पोडे व्हरतना. गायनाचो अंक C2, पेज नंबर 28, C2. म्हज्या भाव भणींदो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोतवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नेके पवित्र सोबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. कोण व्हडल्या बापा, आमच्या पातकाक लागून अपराधी पूत तुजो आमा अपराध्यां पासत कुर्सार मेलो. पूण आमकां आपल्या आत्म्यान भरून तुज्या गोपान व्हरूंक तो आपुणूच पवित्र आत्म्यान भरोन पुर्नोज्जीवन जालो. ताचें मरण आनी पुर्नोज्जीवनपण समोरबून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. तें तुवें स्विकार कर आनी ताचे वरवीं पातकांतली आमकां सुटोवन तुजेशी ओडून व्हर. तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोफें आसूं. तुमची सोबे आसूं. आमची काळजां बारोवया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोरा आमच्या देवा दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. जेन्ना कुर्सा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम योजनान आदल्या योजनांक सुपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातान वंपून दिलो तेन्ना आपूण खरो यात्नीक, खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पासकांच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार.
tuka soisor utsorgi tuka soisor. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सोकल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलीच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. पुरीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नोव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट पोर गोटोया. Gesù meno, Gesù ci vonzana, Gesù nove aneto, Gesù meno, Gesù ci vonzana, Gesù nove aneto. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुज्या पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. आमच्या सोंपून गेल्ल्या पासत मागुया. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकुवार मारी देवाची माये सांगाती तिचे पोती बागेवन झुजे, बागेवन धर्मदुता, बागेवन झुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी
तांच्या सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा सोरवंदनांनी वैव तुका सासनाच्या सासना. जेजूच्या मोगांत रावन ताच्यो आज्ञा आमी सांबाळूंक शिकूंक जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आमकां मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेक पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमी सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओत्रेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवी आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. आस्ते आमकां पडून एकामेकाक प्रितीन शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराची पाप काडटात ती शेडीच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान देखून आमी सुभागी. सुमया भितरल्यो म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांनी घेताना आमी गायन घेवया. होरे पर्वतार आमी गायनाचो सॉंग D11 पेज नंबर 53 D11.
सुर्यांचो सांगाती ताचे जेवण ताचे मोड सोमी जेजू सोमी जेजू सोमी जेजू प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, जेजूचो आमी खरो मोग करून जाल्यार ताच्यो आज्ञा आमी पाळटल्यो आनी तेन्ना तूंय आमचो मोग करतलोय आनी आपुणूच मोगान आपली ओळख आमकां दितलो म्हूण जेजून आमकां स्पश्ट सांगला. तर ताच्यो आज्ञा मोगान पाळूंक आनी अशें ताच्यो भासावण्यो जोडून घेवंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमचीं काळजां भर म्हूण आमी बरवशान मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बगावच्यो आनी दर एका मागण्या फाटल्यान आमेन असो जबाब दिवचो. आमच्या मोगाळ बापान आपल्या एकल्याच पुताच्या पुनरुज्जीवनपणा वरवीं तुमकां सोडवण दिली आनी आपलीं भुरगीं केली. आपलो आशिर्वाद तुमकां दिवन तो तुमचीं काळजां संतोशान भरूं. आमेन. जेजून जोडलेले सोडवणे वरवीं बापान तुमकां पातकांतली सुटका दिली. ताच्या उदारपणाच्या देण्यान अमोर जिविताचें दायज तुमकां मेळूं. भावार्था वरवीं जेजू बरोबर पवित्र स्नानान तुमी पुनरुज्जीवन जाल्यान आतां तुमचें जिवीत सारकें नवें आनी पवित्र जावन जेजू बरोबर स्वर्गार सासणाच्या सुखाक तुमी पावूं. आनी सोडपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुम्हा सोमेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. जेजूचो मोग तुमच्यान रिगोवंक, जेजूच्यो आज्ञा तुमच्या जिवितान पाळूंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार. शेवटाक आमी गायन घेवया. तुजो तोंड पोरकुटणार कोर. गायनाचो अंक F22 पेज नंबर 96 F22. Sui hawasa, sui habota, sui wakuta, sui uloita, tui hawefika porkoto, tui pripriti tuci navalu. Sorvesvora deva, deva moksha, kurpeco adatiu, adatiu. Tuzo tor porkornar kormaka, tuzo tor porkornar kormaka.